Welcome to the Garden of Glory. Here we share tomorrow's Mass readings today so that you can listen, practice, and prepare your heart before the Holy Mass. All readings are in Konkani, along with short reflections and prayers to guide you in your daily faith journey. Thank you for being here. May God bless you and your family. भाग्यवंत पावलून तिमोताक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या हें म्हणप सारकें, धार्मीक फुडारी जावंक सोदता तो बऱ्यांतलें काम करूंक सोदता, म्हणटच फुडारी जावंक जाय गुन्यांवां मेकळो, एकूच पावट लग्न जालोलो, माणसुगेचो, शाणो, भिडेस्त, मर्यादीक, हेरांक येवकार दिवन तांचो परामोस करता तसलो, शिकोवंक युक्त, न्हय सोरेकार ओ मारकोर, पूण दुलोब, न्हय झगडीं मांडटा तसलो वो पयशांचे आशेचो, पूण आपलो घराबो बरे भाशेन चलयता आनी आपल्या भुरग्यांक सगळे मर्यादीन आपणाक खालती दवरता तसलो. जर कोण आपल्या घराब्याचो वडील जावंक नकळो तर तो देवाचे पवित्र सभेची मेहनत कसो घेतलो? तो हालींच धर्मांत आयलोलो जावचो न्हय, नाजाल्यार तो गोरवान फुलोवन देंवचारा भाशेन त्याच फॉर्मोणाक सांपडत. त्या खातीर ओ क्रिस्ती लोकां मदें तो बरे आब्रूचो जावंक जाय, ना तर ओकिर्तीक सांपडोवन तो देंवचाराच्या फासान पडटलो. तेच भाशेन प्रधान सेवक मानेस्त न्हय दोन तोंडांचे, न्हय चड सोरो पियेतात तसले, न्हय हलको फायदो सोदतात तांतले, पूण भावार्थाचो गूट नितळ काळजान मानून घेतात तसले जावंक जाय. पयलीं तांची चवकशी करची आनी तांचे सवें गुन्यांव ना जायत तर तांकां मुणयारपण दिवचें. तेच परी बायलो जावंक जाय मर्यादेच्यो, न्हय चाडयो उलयतात तसल्यो, पूण माणसुगेच्यो, सगळ्या वस्तूंनी खात्रेच्यो. प्रधान सेवक एकूच पावट लग्न जाल्ले मनीस जावचे, आपल्या भुरग्यांक आनी घराब्यांक सारके चलयतात तसले. प्रधान सेवकांचें मुणयारपण बरे भाशेन करीत ते आपणाक उंच पांवडो जोडटले आनी आपणे जेजू क्रिस्ताचेर दवरलेलो भावार्थ व्हडा धिरान परगटूंक पावतले. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब निर्मोळ काळजान आमी चलतले. बरेपणा आनी निती विशीं हें म्हजें गीत, तुका सर्वेस्परा तें हांव घडून गायतां. सोपूर्णयेच्या मार्गार हांव चलत आसतलो, केन्ना म्हाका मेळूंक येतलोय? जबाब निर्मोळ काळजान आमी चलतले. म्हज्या घरांत चलतलो निर्मोळ काळजान, कसलीच वायट चाल म्हज्या दोळ्या मुखार नाका. कायदे मोडतल्यांचो हांव कांटाळो दवरतां. जबाब निर्मोळ काळजान आमी चलतले. गुप्ती पेल्याचेर बोगलांडां घालता, ताचें हांव तोंड फोडटलो. गोरवान भुजां वयर काडटल्याक, बोडायेन फुल्लोल्या काळजाच्याक म्हज्यान सोसूंक जायना. जबाब निर्मोळ काळजान आमी चलतले. म्हज्या देसांतल्या भोक्तीवंताक म्हज्या घराब्यांत बिराड दिवंक हांव सोदून भोंवतां. सोपूर्णायेच्या मार्गान चलतात तांकांच म्हजे चाकरेक हांव घेतलो. जबाब निर्मोळ काळजान आमी चलतल्या. उद्गार. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. लुका पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. नायम म्हणलोल्या एका नोगरान जेजू वेतालो आनी ताचे बराबर आसले ताचे शीस आनी खूब लोक. नोगराच्या दारवंट्या लागशीं पावताना एकल्या मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताले. तो आपले आवयचो एकलोच पूत आनी ती एक विधवा. तिचे बराबर नोगरांतलो खूब लोक आसलो. तिका पळयतोच तिचे चुरचुरे करून जेजून तिका म्हणलें, रडूं नाका. आनी फुडें येवन तिरडेक हात लायलो. तिरडी व्हरपी थांबले आनी ताणें म्हणलें, तरणाट्या, हांव तुका सांगता, उठ. आनी मेलोलो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका आवयच्या आदीन केलो. सगल्यांक भिरांत लागली आनी देवाची तुस्त करून ती म्हणटाली, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. आनी ही ताची खबर आख्या जुदेया सोभोंवती गांवभर गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. नियाळ, रडूं नाका. लूक ओवेसवर 7:13. नियाळाक आधार. आमी रडटा तेन्ना ती आमची असोकताय न्हय, पूण आमी आमचो मोग त्या मनशा पासत दाखयता. रडप वायट न्हय, पूण जेन्ना आमी दिसा दिसपट्टी कसल्याय ल्हान वस्तूं पासत गुणगुणता आनी रडटा तेन्ना आमी आमचेर संताप हाडटा. जेजू त्या विधवा बायलेक रडूं नाका म्हूण सांगता, कित्याक आतां तिणें खुशाल जावचो वेळ, कारण जेजू तिच्या एकल्याच पुताक मेल्लो तो जिवंत करूंक वेतालो. जेजून त्या विधवेच्या पुताक पुनर्जिवंत करूंक नासलो, बगर जिवंत केल्लो परतो मरूंक. जेजू पुनर्जिवंत जाला आनी आमचे मदें आसा, तो केन्नाच मरचो ना. जेजू आमच्या जिवितांत आसता तेन्ना आमकां खंतीचे बदलेक मेळटा संतोस आनी रडण्या सुवातेर खुशालकाय. शुभवर्तमानांत कितलेच फावटी आमकां जेजू रडटा तें मेळटा. आपल्या मोगाच्या पासत तो रडटा आनी बापा लागीं मागता. आमी जेजू सवें खुशाल जावन ताच्या भावार्थान आमी चलूंक जाय. ताणें हाडलोले सोडवणेन आमी वांटो घेवंक जाय. दुखाभरीत आसलीं आमचीं काळजां जेजू वरवीं अवचितूच सुखेस्त जालीं. हेंच आमचें पास्कांचें गायन. सुर्गींच्या बापा, रडतल्यांक आनी विलापतल्यांक जेजू भाशेन सांगात थिरावन बुजवण दिवंक वावरूंक आमकां भावार्थाच्या स्पिरितान, मागण्यांच्या स्पिरितान भर म्हूण आमी मागता. Amen. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.